आतां एप बेस्ड टॅक्सीक सीएमान रिक्वेस्ट केला तांकां जॉयन जावंक, but I don't think anybody is interested in joining this Goa Miles app based taxi. I have told Chief Minister in the meantime that Karmali railway station and also Margao railway station, आमचे थिवी रेल्वे स्टेशन, हिंगासर एप बेस्ड टॅक्सी येवन तेंचे बिजनस व्हरोंक जायना. ब्लॅक अँड येल्लो टॅक्सी आहा. एअरपोर्टार एप बेस्ड टॅक्सीन फेर प्रायस रेट मारलेली आहा. They can, app based taxi never puts fair price rate. ते एपार येता तेंची जे एमावंट आहा पळय. सो तेंचे जीटीडीसीच्या कावंटराचेर तेणी प्रायस मारलेलो आहा की हिंगा वचपाक इतले पयशे, हिंगा वचपाक इतले पयशे. App based taxi cannot display price. So all these confusions which are there has to be resolved. And I feel that हे सगलो जो तो सिट्युएशन, हे गुनो जाल्लो आहा, तो जो तर सारको जावपाक जाय जाल्यार एक हें जावपाक जाय, म्हणजे एक प्रायस कितें तो पयलो कस्टमराक कळपाक जाय. तेणी सांगलां, आयज एक्सप्लेनेशन दिलां आमच्या टॅक्सी ओनर्स अँड ड्रायवर्सान. तेणी सांगलां की आमी आमचो गॅजेटेड प्रायस आहा, बट गॅजेटेड प्रायस जो आहा तो बुकाचेर आहा ऑर एक पेपराचेर आहा. तो खंय तरी दिसपाक जाय, display in the taxi. So हिंगासून हिंगा पावले काय ते तितलो प्रायस दिसपाक जाय कस्टमराक. सो ती तेका म्हणटा transparency. Transparency is very important. So तेचेर म्हाका दिसता डिसिजन बाय नेक्स्ट मिटिंगेक येतले. आयच्या डिसिजनान आमी इतलेंच सांगलां की no app based taxi should come in anybody's hotel. Like, they are paying 8 lakhs to the railways in Margao, they are paying around 2.5-3 lakhs in Thivim, the Black and Yellow Taxi Association. So ते ऑलरेडी थिंगा फारीक करून थिंगा रावल्ले आहा. तितून मोदेकात आनीक कोण तरी एप बेस्ड टॅक्सी घेवन येता गोवा मायल, तो कस्टमराक व्हरता जाल्यार तेंचे पोट पोटाचें कितें? I am with our local taxi owners and drivers. I am very strongly behind that. But जो तर 10% म्हणटा, 15% म्हणटा की आमकां कांयच नाका, हें रॉंग. आमी तोंडाक येता तो प्रायस सांगतलो, ते चलचें ना. आमी चीफ मिनिस्टराक सांगलां. एक तर ॲप नाल्यार एक तर मिटर. हां. एक तर ॲप नाल्यार मिटर बसलो. मिटर येवपाकूच जाय, ट्रान्सपेरन्सी जावपाकूच जाय. सो चीफ मिनिस्टरान एश्युरन्स तितलें तरी दिला की एअरपोर्टा वयले आपूण प्रॉब्लम सॉल्व करता, रेल्वे स्टेशना वयले प्रॉब्लम आनी हॉटेलांनी जे एपाचेर टॅक्सी येवन मोदेकातूच घुसोन कस्टमराक व्हरतात ते बंद करता म्हणून सांगलां. तें मातशी तांकां एक 8-10 दीस रावचें पडटलें आनीक. I will fix another meeting immediately to come out with a permanent solution on this. App नाका जाल्यार डिजिटल मिटर येतलो. हायकोर्टान मॅटर आहा. चीफ मिनिस्टरान ताका एसेंटूय दिला की आमी घालता म्हणून. सो येतलेच ते, you cannot avoid that. Return.